दवरपाक जाय. थोडे आमकां खूब कितें सांगता, तुमी अशें करा, तुमी तशें करा, हें करा, तें करा. म्हाकाय खूब जाण सांगता, हांव तेंचे आयकता. पूण आमी समज पॉझिटिव्ह अप्रोच दवरना जाल्यार आमी कितें चिंतलां गोंया खातीर, आयज तुमी सगळ्यांनी मेळून कितें चिंतलां गोंया खातीर. आमी पर्सन ऑफ गो व्हर्जन बील हे विधानसभेत मांडले. म्हाका एक तुमकां विचारपाचें आसा, तुमचे कडल्यान आयकुपाचें आसा की आमकां पर्सन ऑफ गो व्हर्जन पास जाल्ले जाय काय नाका? फाटल्यान नाका? तो नेटान आमकां पर्सन ऑफ गो व्हर्जन बील पास जाल्ले जाय? आयज सगळ्यांनी म्हटल्यार 100% आयज जे गोंयकार आसा ते म्हणटा आमकां पर्सन ऑफ गो व्हर्जन जाय. अरे असेंब्ली आमी पर्सन ऑफ गो व्हर्जन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जे गोंयकार गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर जे निजाचे गोंयकार आसा, गोंय भायरसून कोण येता आनी ते आपूण स्वता गोंयकार म्हणटा. कालचो स्टेटमेंट सीएमाचो, सीएम म्हणटा कितें की मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडोवना, मायग्रंट इन्फ्लक्स तसोच आसा, 5 वर्सां जालीं कांयच वाडोवना म्हणटा. आयज तांकां वोटिंग कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड सगळीं दिता. जेन्ना तांकां सांगलें की जो इंटरस्टेट मायग्रंट वर्क्समॅन एक्ट आसा तो इम्प्लिमेंट करचो, जितून भायले कोणी येयले ना तो इम्प्लिमेंट केल्यार तेंचे रजिस्टर जावपाक जाय, हें करपाक रेडी ना. आनी तो म्हणटा मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडोवंक ना, आपणाचे 5 वर्सां जालीं आपणाक सगळो कंट्रोलान दवरला. खंयच्या आदाराचेर? आधार म्हणटा तो काय ना, तो फक्त म्हणटा भोपके मारता. ही भोपक्याची पिल्लां जी आसा पळय ती दोतोर जालां आनी भोपक्याच्या पिल्लाक दिवपाक उरल्या. आमकां आनी काय ना, सगळीं पिल्लां दिवन दिवन आमकां जाम केले. एवरी टायम तांकां कितें सांगलें पर्सन ऑफ गो व्हर्जन, त्या टायमार ते ना म्हणटाले. पण जेन्ना आमकां रेझोल्युशन लागले गेले ते फावट, त्या टायमार ह्याच दोतोराक जो मुखेलमंत्री आसा गोंयचो तेकाच जेन्ना म्हाजेरूय खूब प्रेज आहलो, म्हाजेरूय खूब प्रेशर आहलो की हे पर्सन ऑफ गो व्हर्जन जेका हांव सगळ्यांक रिप्रेझेंट करता, निवडून येयलो तेन्ना एक गोल आनी एक आवाज जो आमी चिंत्ताले फर्स्ट अटेम्प्टार की पर्सन ऑफ गो व्हर्जन हे डिस्कस जावपाक जाय, हेजो विचार सगळ्यांकडे पावपाक जाय. खूब जाणांनी पॉइंट आउट केले, खूब जाणांनी तोंबडे दिले की पर्सन ऑफ गो व्हर्जन कितें, तुमी कितें उलयता तें अनकॉन्स्टिट्युशनल. म्हटलें काय ना, हांगा पासून युकेचे कितलेशे जाण आसतले तांकां आमचे कोण वेल विशर आसूं, आमचे सपोर्टर आसूं, जावं आमचे रेव्होल्युशनरी आसूं, हे जेन्ना हे उलयताले तेन्ना म्हणटाले तुमी कितें उलयताले, ते अनकॉन्स्टिट्युशनल, ते जावपाचें ना, ते अशें तशें हें तें हे सगळे उलोवंक नाके जाले. पण आमी आमचो होप सोडूंक ना, आमी आमचो पॉझिटिव्ह अप्रोच जो आसा तो सोडूंक ना. आमी चिंतलें की बाबा हे जे आमकां कितलेशे एक्सपर्टांनी, कितलेशे एडवायझरांनी आमकां सांगलें, तेंचो जो विचार आसलो इतले वर्सां, तो विचार आमच्या मदीं घातलो, आमी हे तरणाट्या मदीं घातलो आनी तो फुडें हाडलो. तो आमी केन्ना चिंतूंक ना की हे भायर मारपाचें, आमी कशे भशेन ते फुडें व्हरतले. आनी तेंचो विश्वास आमचेर आहलो की हे तरणाटे आसा हे गोंया खातीर आसा आनी हे गोंया खातीर उलयतले. आनी तोच विश्वास घेवन जेन्ना हांव निवडून येयलो, जो तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान निवडून येयलो, जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आनी जो हे प्रेशर आसा तो आनीक वाडलो. 10% 10% वोट शेअर काडप इज नॉट इझी जॉब, तितलें इझी ना तें. त्या करोडांनी लाखांनी पयसो, करोडांनी करोड पयसो मोडटा इलेक्शनाक, तुमकां खबर आसा कितलो पयसो मोडटा ते. पण तुमचो मोग, गोंयकारांचो मोग जो आसा तो गोंयकारांच्या मोगाक लागून हें घडपाक शकलें. आनी जेन्ना हांव असेंब्लीन गेलो आनी हें मांडपाक गेलो तेन्ना तेंचे कडेनूच पावर नासली, ते थंय थार जाले की हो कितें सांगतलो. कित्याक आमचे कडेन सगळें डॉक्युमेंटेशन आसलें, आमचे कडेन A to Z आसलें, जितून पर्सन ऑफ गो व्हर्जन इज डिफायन्ड. ते पर्सन ऑफ गो व्हर्जन कायद्यान बरयल्लें आसा, ते फक्त इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी तीच उतरां आनी तेच उलोवन सीएम गेलो. सीएमान सांगलें पर्सन ऑफ गो व्हर्जन म्हणटा ते आसा, डेफिनेशन आसा, तुका आनी कितें जाय. ताळयो मारच्यो, सगळ्यांक मागता ताळयो मारच्यो, कित्याक पर्सन ऑफ गो व्हर्जन आसा. 19 डिसेंबर 1961 हेच्या पयलूचे कोण गोंयकार आसा 20 डिसेंबरा पयलूचे, आवय नाल्यार बापूय, आजो नाल्यार आजी, जे कोण हेच्या पयलू आसा ते पर्सन ऑफ गो व्हर्जन हे डेफिनेशन आसा पयलूच्यान. आनी हेच आमी सांगताले की जे डेफिनेशन आमी एवरी टायम म्हणटाले, सक्सेशन एक्ट आसूं, नोटरीज एक्ट आसूं,
इन्कम टॅक्स ऍक्ट जे सेंट्रल गव्हर्नमेंट हे करता, ह्या ऍक्टांनी ऑलरेडी ते बरयल्ले आसा की हांकां ते लागता. सो हे समज पयलूच बरयल्ले आसा नाल्यार हे इम्प्लिमेंट करून बाकीच्या ज्यो स्किमी आसा, जावं जॉब क्रिएशन आसूं, जावं आमच्या जाग्यांचेर आसूं, जावं आमच्या कोमुनिदाद लँड आसूं, जावं आमच्या धंद्यांनी आसूं, हे कित्याक आमी इम्प्लिमेंट करूं शकना. आयज इंडस्ट्रीज इतल्यो आसा आमच्यो, पण हांगा कित्याक आमी इम्प्लिमेंट करूं शकना. ते भायले फायदो घेता काय ना. सो हे कित्याक करूं शकना. सो आमचे तितलें जालें. म्हाका उलोवंक दिवना, म्हाका उलयता आसतना भायर काडलो. तुमकां खबर आसा की संवय जाल्ली आसा की म्हाका भायर मारपाचो. तांकां खरें कितें तें आयकोपाचें ना, तांकां फक्त फोटींग आयकोपाक जाय. फोटींग कोण भपके दिता ते बरे भशेन आयकतले, पण खरें कोण उलयतलो तांकां पयलूच भायर मारता. सो आमी हें कित्याक म्हणटा. पर्सन ऑफ